मुखेल बोल आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचे आनी फळां दिवची। नियाळा खातीर ऑफिसांत वो वावराचे सुवातेर आमच्या वावरा उदेशी त्या कंपनीक वो कारखान्यांक फळ मेळटा। इस्कॉलान शिक्षणा वरवीं भुरग्यांक आपल्या शिकपाचो फळ मेळटा। एक शेत कामती शेत रोयता आनी पिकेची वाट पळयता। पवित्र आत्म्याची फळां आमकां आमच्या बावतिस्मान तिरावणे संस्कारांत मेळटात आनी बऱ्या जिविताचो फळ आमी पवित्र सोबेन भावार्थ वाडलोलो आमी पळयता आनी गवाय दिता। देवान आमकां आपल्या मोगान ह्या संवसारांत पाठयल्यान आमचेच खातीर न्हय पूण बावतिस्मा वरवीं नव्यान जल्मांक येवंक दुसऱ्यां खातीर आमी जियेवंक आनी जिवीत फळभरीत करूंक जेसून आमकां विचून काडल्यान आनी बरी क्रिस्तांव जावन जियेवंक आपयल्यान। क्रिस्ती जिवितान त्यागी आनी कोश्टी मनान जियेवंक आनी बरी आत्मीक फळां उत्पन्न करूंक भाग्यवंत मातेवा भाशेन आमी भियेनासतना संवसारांत पावल मारूंक आमकां एक प्रेरणा। आमच्या जिवितांत बरी फळां उत्पन्न करूंक सेवे चाकरेचेर भर घालुया। जेजूक चिटकून रावूंक म्हणगे जेजू सारकें जिवीत जिवन आपले चिंती नासतना दुसऱ्यांचें बरेंपण पळोवन जियेवंक। हें सगलें जातोलें जेन्ना देवाचें उतर आयकून वाचून नियाळून आनी तें जिवितान पाळून आनी दुसऱ्यांक पोरगुटूंक वावुरतलें। आमचे क्रिस्ती आपोवणें हेंच आमकां शिकयता। आमी दुसऱ्यांक देवाशी हाडूंक आनी आमकांच ल्हान करून खुशालकाय आनी संतोश आमी आपणावंक। मागणें आमचें क्रिस्ती आपोवण्या वरवीं सेवेंतल्यान बऱ्यो कोरण्यो करूंक आमचेशी राव जेजू।